हांव मागोतां की हो मातशें मुगे व्हिडिओ चोयचो आनी म्हाका जाता जाल्यार तुमी न्याय दिचे। ती हिंग येयली 26 हांव जेन्ना हांव नासलो ते दोना सगळे लूट मार करून घेवन गेली। मुगे 15 लाखां भांगार आहलोलें तें वयलें, पयशे वयले आनी हेर सगळें सामान वयलें। मुगे पासपोर्ट वयली, सगळें वयलें हिंगाचें आख्खें। मुगे हेर व्हॅल्युएबल डॉक्युमेंट आहले ते वयले आनी वयल्यान सांगताय तुका कितें प्रूफ आहा थंय वयलो म्हणून। एसो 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 मुगे बायल चोय पयलो बाबा व्हरून लिपोवन दवरलो, एक रुमा बंद केलो तेंगे घरा कडेन। मागीर हिंगा गेली ती, हिंगा गेली म्हणटरी हांव गेलो मागीर हाटल्यान 4 वरांचेर पावलो सायन्साचो। 4 ते 10 पासून म्हाका भायल्यान उबो दवरलो, गेटी लॉक केला न्ही, म्हाका भितर घेवूं ना। हांवें बाबा उलो मारलो, बाब रडटालो भितर पूण केस्सो मेळो दिलो ना तेणी। आनी मागीर म्हाका एक उदकाक घोंट पासून दिलो ना। मागीर 10 वरांचेर तेणी हांव वचना म्हूण तेगे मामान आनी फिननान पुलीस आपयन हाडले। मागीर पुलीस येयले, जीपभर पुलीस येयले आनी मागीर मुगे भयण ती पावली, मुगे व्हडली भयण, धाकली भयण आनी तेगे घोव ती पावली। तेणी म्हाका समजायन ती घेवन गेली। म्हाका खबर ना कितें जालें आनी कात तें कांय खबर ना। हें आमगे दोगांयले घोव बायलांगे जो मॅटर आहलो न्ही तो घोव बायलांनी सॉल्व करूंक जाय आहलोलो। इंत मत तेणी तेगे मामा आपयलो, मामान म्हाका गाडी मारल्यो। फिनाना आपयलो, फिनानान म्हाका गाडी मारल्यो। तेगे मामीन म्हाका नाका जाल्यार उतर उलयलें आनी तेगे मामीन आनी तेगे भावान हेड्रलान सगळें सामान बंद वयलें, मोटर बंद वयली हिंगा, कित्याक CCTV कॅमेराचें हांवें चोयलें, सगळें वयलें बंद। मागीर कितें जालें आनी बंद वयलें तें बरें। मागीर हांव थिंग गेलो, म्हाका कांय रिजन खबर ना कित्याक लागून कितें जालें तें। हांव टोटली डिप्रेशनाक गेलो त्या दिसा। म्हाका सारकें शॉक, हितू शॉक जालो। मागीर तेणें म्हाका फेसबूक, वॉट्सॅपान सगळें टोटली कॉल पासून घेयना जालें तें। आनी म्हाका मागीर सांगितलें तूं घराको पांय दीत आपणा गेल्यार आपूण तुका पुलीस आपयता म्हूण। आनी आतां तें म्हाका बाबा मेळोवन पासून दिलो ना तेणें। 6 म्हयने जाले हांव टोटली मेंटली डिप्रेशनाक गेलो आहा। मुगे बड्डे जाली त्या दिसा पासून म्हाका बाबा मेळपा दिलना। वयल्यान सांगता तुका वाटेर जाल्यार मेळय थंय, तूं घराको जरी तर येयीत जाल्यार तुका आपूण सायरन मान पुलीस आपयता हूंय। अशें करून हॅरेस करपा लागोलें। कोण मुजे हूंय डिवोर्सा केस घातोलें आनी हें तें सांगपा लागोलें। पूण म्हाका खबर ना हें जालें कितें आनी कात तें कितें हितून तेंच इनवॉल्व आहलोलें आनी कितें म्हाका खबर ना। आनी मागीर म्हाका कोण येयलें हें जस्ट मूव ऑन जालें तें 6 म्हयन्यान म्हाका कोण येयलें की हेगेलो एक मास्टर मायंड मनीस आहलोलो सारको, तो तेका बरो आहलोलो पयलो। आनी म्हाका मागीर कोण येयलें की जॉयविना लागोन तें हिंगाचें गेलो म्हूण, कित्याक तेका रेड हँडेड धरलोलें। तें सेक्शुअल चॅट कोता ते कडेन, तेगेल्यो सगळी चॅट डिलीट कोतालें, तेगे चॅट येयले जाल्यार कॉल लॉग डिलीट कोतालें। आनी ते तेका फायनान्सूय कोतालें, 10 लाख दिल्या एक पाटोवन तो ती कार घेता, गाडयो घेता तो खाजरां बी यूज करपा, एंटीक गाडयो बी त्यो जाल्यार हें सगळें तें कोतालें हेजेर। आनी मागीर म्हाका कोण येयलें तें हिंगा मूव ऑन जालें तें जस्ट मुजे फेक एलिगेशन घालन हांव हूंय काम करना, हांव हूंय एब्यूज कोता, हांव हूंय मारता। आमगे केन्ना झगडीं जावंकूच ना केन्ना। आमी बरे भाशेन आहलीं, तेज्या पयले दिसा पासून आमी बरे भाशेन आहलीं, बरे भाशेन भोंवोन येयलें सगळीं। हितूंत तेगे मामी बी, तेगे मामी फकत जाय पयशे। तेगे मामीन कितें केलें हिंगा सगळें होता तें जाणा आंडीर मान तेका एक शेवग दिलोलो प्रेजेंट कोण तरी, तो शेवग पासून ती आंडीर मान घेवन गेल्या हितून लेंबडी आनी तेगे भावा पासून फकत पयशे। तेंका फकत जाय तें कित्याक लागून जोडटा तें मोडूं थिंगा। आयज तेंगे चोया वचा न्ही एड्रलाचे केस आहाय कितुल्यो क्रिमिनल केसीस। आयज तेगे डॅडीन फोटोयन आख्खें नागोयन गोंय नागोयन दवरलां, पयशे घेवन दवरले गव्हर्मेंट सिरीज दिता आनी भायर धाडटा बी म्हूण। आयज तेजे केस आहाय कितें त्यो चोय जाल्यार हें जस्ट रिजन लायलें मुगे बायलेन हिंगा मूव ऑन जावपा त्या जॉयविना लागोन। आनी जॉयविन केसो थर्ड क्लास, आयज तेगे फॅमिली आहा, तेगे धाकलीं भुरगीं आहाय। तूं व्हड लोकां दोड उक्ती करपा पिक्चर काडटा, तूं अशें करून मुगे फॅमिली पेडेर कोता, मुगे बायले हिंगसोन हें कोता। म्हाका एक पायकू एक बाबा सेपरेट कोता, मुगे लायफ पिड्यार कोता, मुगे घर तूं इबाडटा आनी तूं की फिल्म काडटाय ती सोबताय रे। केसो मनीस रे तूं। आनी मुगे बायल केसो थर्ड क्लास ती चोय, फकत तेका दोड्यांचे येयला जॉयविन, तेका तो घोव कितें कोत्ता, घोव 14 वर्सां मोग आमगेलो, 14 वर्सां मोग पाड गायल कोणें जॉयविनान।
तेका बुलोवन तेका पयशे घेवन हा हे भाशेन आनी लोकांक सांगितलां कितें हांव बरें न्ही मुगेलें वायट सांगून लोकांक एकान बोल्ले सगळें गेले म्हाका टोटली डिप्रेशनाक आयला म्हाका मेंटली हॅरेस केला आयज 6 म्हयने जाले हांव बाबा मेळ्ळो ना आनी वयल्यान सांगता बाबा मेळपा तूं तर घराको येत आपण सायरन मान पुलीस आपयतलो आतां तेणें म्हाका फकत 3 पाट कितें तरी बाबाक वॉट्सॅपाचेर कॉल करून दाखयलोलो जस्ट 3 पाटी आनी तें जाल्यार कितें जालें 20 to 30 सेकंड मागीर कितें करतालें स्विच ऑफ करून दवरतालें आनी बाबा सांगप की दाडा ना बोटीर गेला दाडा हॉस्पिटलां एडमीट आहा तेका उलोवपा जायना तुगे घर मोडलो हांव घरा कडेन ती घरा कडेन नाय ती रावनाय अशें करून तेणें बाबा डायवर्ट केला एसो आनी बायल आसोता केन्नाय आनी वयल्यान ते म्हाका सांगता बाब मातशें व्हडलो जातरी आपण सांगता हूंय की दाडा मेलो म्हण तो एसो 3rd क्लास बायल ती मुगे मातशें आनी एक दुसरो व्हिडियो करता तोच हो लेंदी जातलो तेका लागून आनी एक हांव सांगपा विसरलो त्या व्हिडियो टोटल 3 व्हिडियो काडले हो 4थो न्ही आनी एक हांव विसरलो सारकें इम्पॉर्टंट सांगपा जेन्ना बायलेन म्हाका इतुली क्रुएल्टी दिली इनह्युमन केलो म्हणजे मनीसपण मुगेलें मातशें करूं ना तें कितें कोता तें जाणाय तुमी जेन्ना हांव हिंग न्हिदतालो तें आयदर पत्ती न्हिदप म्हणजे कितें मुगे पांय आहाय ते सायडीन आपणाय तकली करून पत्ती न्हिदप ते म्हणटाले हांव घरा येता ओके हांव मानून घेता मागीर तें कितें करपा लागलें फोंट मान म्हाका धांडावपा लागलें बेडा वयलो बरें हांव वयतालो मागीर तेणें कितें केलें म्हाका सेपरेट न्हिदवपा लागलें एक रुमान न्ही एक बेडाचेरूय न्ही म्हाका भायर न्हिदपा लावपा लागलें अशें करून आनी केन्ना कोणूय बायल करता हा हांवें भायर न्हिदपाचें तें आपण रुमान न्हिदतालें बाबा घेवन बेडाचेर न्हिदतालें बेड आमगे व्हडलें बरें व्हडलें बेड तें म्हाका भायर न्हिदवपा लावपा लागलें हांव भायर न्हिदतालो लॉज नासलोलो अशें करून खंयची बायल करता केन्नाय आ जेन्ना तें कितें आंगाचें बी चेंज करता वो कितें करता रुमांत तें म्हाका भायर घातालें एसो आनी बायल आसता आ बाबा शेतालो न्हिदपा म्हजे बोली बाबा न्हीद घाता तें पयलें न्हिदपा हें करतालें आनी मागीर हांव बेश्टें एक्टींग करपाचें हांवें न्हिदोल म्हूण बेडाचेर मागीर तें म्हाका फोंट मान धाडायतालें बाब न्हिदोल उपरांत म्हणजे हांवें भायर वचोन न्हिदपाचें रुमा पासून न्ही भितर न्ही तें हीड घातालें आनी मागीर भितर तेका चॅट करतालें जयविना कडेन वा आनी कोणू मनशां कडेन म्हाका खबर ना कितें करता तें भितर एसो बायल मुगेली अशें करून आनी कोणा खंयच्या दादल्यान दूख सोशिल्लें आसतलें आतां बाबा एक काय मेळोय ना ते आतां हा 6 म्हयने जाले हांव बाबा मेळ्ळो ना लास्ट टायम बाबा चोयलोलो ऑगस्टाचे 25 तारखेर तेणें म्हाका व्हिडियो कॉल करून दाखयलोले 32 सेकंड मागीर बंद केलो तेणें बाब रडटा म्हूण बंद केलो म्हजे बोली येवपा आशा येता म्हजे बोली येवपा रडटा आनी मागीर बेश्टें वॉट्सॅपार घालप बाब तुका मेळपा सोदिता आनी कितें बी म्हूण आनी म्हाका ब्लॉक करप अरे खूंय मेळपा सोदिता कितें तें ना घराको कांय नाका म्हण तेणें कित्याक घराको तेणें पांय दवरल्या पण सायरन मान पुलीस आपयता म्हणटा तें आनी आपणाको गुंडाय बी रेडी आहाय म्हणटा तें आपणाको पयशे आहाय म्हणटा तें आपणा कडेन गुंडा हायर करपा पयशे आहाय म्हणटा तें असोलें अशें करून आनी आसोता केन्नाय हा टोटली इनह्युमन केलें तेणें म्हाका टोटली फ्रस्ट्रेट इनह्युमॅनिटी मनीसपण ना मुगे बायली अशें करून खंयच्या घोवाक भायर न्हिदों पडटा आ हांगा चेंज करता तो भायर वचों पडटा इतू सारकें पवित्र जाल्यार तेका हेर चेडे ओर हेर दादले कित्याक लागोले आ आनी तुका आतां येस जालें आतां हांव कोण बायसेक्शुअल हांव गे आतां जालें बाब खंयचो जालो आमगेर
14 वर्सां मोगान हाडलीं खूंय गेलीं तुका आतां आसतालें ही सगळीं सांगणी कोणा गेलीं जयविना गेलीं फेक एलिगेशन घालप सगळें तो एक तियात्री सो तो कोण पिक्चर काडटा फोटोग्राफर न्ही तो ही सगळी टॅक्टीक यूज करता तो मुगे बायले तकली भरल्या हितून कोण भरला जयविनान भरला पूण हें चड तेंप चलपा ना जयविना गेलें जावं तें गेलें आयज तुवें म्हाका केलां आनी फाल तुकाय आहा रे तें वो तुकाय आहा गो तें तूं सांगत न्ही घोव मेलो बायलो भुरग्यां पोसूं शेकता तुजी गरज ना घोवाची म्हणजे तुगे कुंपारी गरज आहा तुका तूं कुंपार लागताय आतां मुगो तूं पयलें टायमार येतालें म्हाका दाखोवपाक केन्ना लेट जाल्यार तूं म्हजें तापतालें कितें आपणाको जाता काय मो लेट जायना काय मो आनी आतां तूं घराको आसना ते बाबा बाबड्याक कितें खावयता कितें जेवयता कितें कोत मो खबर ना ते बाबायक तूं हेडपाकूय दिना काय ना ते घरां भितर बंद करून दवरला तूं सकाळीं वयता तें हूंय रातीको येता थंय जाणान सांगिल्लें म्हाका कितें कोत तूं पालर तरी तूं कांय सायन्सा वचनासलोलें हिंगा आसतना बाबा बोली रावतालें हेडपाक जाय बी मो केन्ना वयता तूं एपॉयंटमेंट आहाय बी ते एपॉयंटमेंट केसो मो खबर ना कितें एपॉयंटमेंट आसल्यार तूं पयशे घेवन येता आसलोलें ते तूं पयशेय घेवन येना आसलोलें सगलें तुगेलो प्लॅन आयज सगल्यांक कळ्ळें तुगेलें मुगे भयण्यांक सगल्यांक कळ्ळें तुगे प्लॅन आसलो मो वचपाचो आमची सगल्यांक कानां शेंपडी घायल्ली तुगे फॅमिली सगल्यांक आनी तुका जाय तशें करून मुद्दम फ्रिली गेलें पूण तुगे चड तेंप थकपाचें न्ही आनी तूं श्रापान मरतलें तूं हळवळ्यान मरतलें तुवें केन्ना बरें जाचें ना तुगे सर लायफ न्ही सारकें हॉरेबल वयतलें आनी तुका कळ्ळें पयशे केन्ना उरपा ना तूं भिके पडटलें